स्पीकर सर, आज तारीख 7, काल सुटी आशिल्ली. कालचो द गोवन म्हणटाचेर एक एडिट आयला. तवडकर मस्ट एक्सप्लेन चार्ज अगेन्स्ट गावडे और अलाउ डिस्कशन. स्पीकर सर, हांवें परते एडजॉर्नमेंट मोशन मूव केला. ना स्पीकर सर, एक मिनिट एकूच सेंटेन्स वाचून दिता. By not allowing a debate on his own charge of misappropriation, Tavadkar has sent a wrong message unbecoming of a ceremonial head of the House. Not allowing a discussion on the issue meant that the speaker has buckled under political pressure. Speaker sir, एक मिनिट. आम्ही मागता ते इतलेच. मी एक्सप्लेन करा. स्पीकर सर, अंडर रूल 69 जेन्ना स्पीकराचे नाव भितर आसा तो जे जावपाक शकना डिस्कशन, अशें कशें स्पीकर सर? स्पीकर सर, पण स्पीकर उलयले मरे, मुखेलमंत्री स्पीकर उलयला. स्पीकर सर, रेफरन्स दिवन खंयचे सांगता? अंडर रूल 69 लागना. 68 पेपरावेले घेवन खंयचे मुखेलमंत्री उलयला. सगळे बसून घ्यात. एक येस जे बसून घ्यात. 1B ना कितें जालें आतां? 1B रुलींग दिनी. उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. ना तुम्ही रुलींग दिवचे पडटले हाजेर. या विशया संदर्भात आसपय न्ही, म्हणजे तो म्हज्या स्थानीक त्या पंचायतीन तो विशय रेज केलो. तो त्या विशया संदर्भात हांवें मातशें हे करतकच तो विशय हांगा आयलो. त्यामुळे त्या वेळाचेर मंत्र्यांनी सांगला की आपूण त्या वेळाचेर चौकशी करपाक तयार आसा. मुख्यमंत्र्याक चौकशी आतां जातली. चौकशी जातली. स्पीकर सर, ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय. वो विषय ज्युडिशियल डिस्कशनाचो इन्क्वायरी ना, जाय. तुम्ही क्वेश्चन रेज केला, सोपला विषय. ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय, नाजाल्यार मॅच फिक्सिंग जातलें. कसली चौकशी? क्वेश्चन तुम्ही रेज केला, चौकशी question करतले. घेऊन ये. स्पीकर सर, हे फॅमिली मॅटर न्ही. हे फॅमिली मॅटर न्ही. पब्लीक मनी इज इन्वॉल्ड. चार क्वेश्चन 1B. ना रुलींग दिया न्ही तुम्ही. नाजाल्यार फाल्यां हांव परतो मूव करतलो. स्पीकर सर, रुलींग दिया तुम्ही. आय एम गोइंग अहेड विथ माय 1B. कितें म्हणटा एडजस्टमेंटाचे कितें रुलींग दिता? पयलीच वाटेर ताजेर डिस्कशन जातलें काय जनरल मोशन जे आसा न्ही, हांगा टाइम वेस्ट करता. एक लक्ष हांव म्हणटा एडजर्नमेंट मोशन आमी डिसअलाव केल्लें आसा. कारण एक नियमानुसार एक दिसाक 2 हाडूंक शकना. ना स्पीकर सर, ना तशें न्ही. ते हे प्रोसिजर सांगनाकात. तुम्ही डिस्कशन करतले काय इन्क्वायरी जातली? स्पीकर सर, तुम्ही सांगपाक जाय तो कोण सांगपी. यू आर द हेड ऑफ द हाऊस. You may be head of the house. You can't speak like this. You are shooting yourself in the foot. हाजेर बरयल्लें आहा फुडें. स्पीकर has shot himself in the foot. पेपराचो रेफरन्स घेवन सांगू शकना. अंडर रूल 69 तुम्ही स्पीकर सर, रूल 69 मागीर आता 68 अंडर हांवें हे मागला.